लेवल आसा कितें जावपा जायना आनी कितें तुका डावट बाकी वॉटर आउटलेट पाईप असलं पण ते सगळं ब्लॉक असतं ह्या एरियाचे सो क्रॉस ओवर द रोड सो ही हॅज क्लिअर दॅट पार्ट सो हांगा उदक आतां उरपाचें हे आता फिलिंग केला न्हू हें कितें प्लस तेणी इल्ले खंयचे एरियाज आसा ती सगळी फिल करून आतां कांय प्रॉब्लम जावपा ना अशें तूं दवरता. आनी प्लस आतां आमी कितें करतली रोड सायड पयलीं बोले मातशें पळोवया सिरियसली घेतले आनी आयज पळयता जाल्यार सगळे रेमिडियल मेजर्स घेतलेले आहा कितें म्हणटा तुमकां खबर आसा आतां आमच्या सरपंचानी सांगलां लास्ट इयर जेन्ना जुलय 11 जेन्ना एक इन्सिडेंट जालो आनी आमचो भाव एक 16 वर्साचो एक भाव आमच्या हे हितून सोंपलो आनीक हें सोंपपाक कारण म्हणल्यार म्हाका दिसता तेन्ना जेन्ना ही हें आसा आमची टँक आसा ती तेणी तेन्ना ती चिरे काडले बरे पयलीं म्हाका दिसता हे चिरे बी पयलीं काडटाले ताका लागून हांगासर मातशें इल्लें माड फिलींग जावपाक आहलें पूण तें माड फिलींग जावंक ना आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जालो मेन म्हणटा तो हांगासर एक कल्वट आसा पायप आसा रस्त्यार थंय तें सारकें पॅक जाल्लें कितलीं वर्सां सरपंचान सांगलां कितें 15 वर्सां 20 वर्सां सुमार जालीं म्हणून पूण तें पॅक जाल्ल्यान हें उदक सारकें वयर येयल्लें आनी म्हाका दिसता चावो तिगूय जायनासलो आतां जेन्ना आमी सर्वे केली डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केलो जावं आमचे WRD हाकाय आमी रिक्वेस्ट केलो आनी सांगलें बाबा लास्ट टायम आमी सांगलें आमी रिस्पेक्ट केल्लें जेन्ना आमचे बरो जायते ऑफिसर आहले मामलेदार आहलो PI आहलो मागीर WRD आहले बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे आहले तेन्ना आमी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना आमी सांगलेलें आमी WRDचेर आमी हें सगळें करून आमी जाता ते भशेन आमी सॉल्व करतले पूण आयज म्हाका दिसता आयज आमकां कळोन येयलें म्हणजे आमकां हें क्लियर जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसना हेज्यान फुडें हे इन्सिडेंट जातले आनी इन्सिडेंट जातले तेन्ना म्हाका डावट आसा कित्याक ऑलमोस्ट आमी सगळें हें कितें आहा तें फिलींग केलां आनीक हांव पयले सुवातेर हांव आमच्या WRD मिनिस्टराक सुभाष शिरोडकर सराक हाका काल जाता देव बरें करून की ताणें हांगासर मेशिनरी हाडले तशेंच तांचे सगळे आमचे ऑफिसर जे आमचे बदामी सर आसा चीफ इंजिनियर आसा ताकाय थँक्यू म्हणटा तशेंच WRD AE JE हांगा सगळे डिपार्टमेंटाक हांव काल जाता देव बरें कित्याक ताणें इनिशिएटीव घेवन आयज हांगासर आमकां क्लियर केलें आसा आनी जो आमचो भाव जो सोंपला खरेंच आमकांय दूख जालें आनी ताका ताबडतोब आमी आमचे लागीं कितें जाता ते भाशेन आयज आमी हें क्लियर केलें आसा आनी म्हाका दिसना हेज्यान फुडें कितें इन्सिडेंट जातलें कित्याक हांगासर पयलें जाल्यार तुमी आतां तुमच्यानूय हांगा पळोवपाक जाता क्लियर जाल्लें आसा थोडे बाकीचे कितें कोण बी आहले तेवूय आमी फिलअप करून आमी क्लियर केलें आसा आनी आमचो जो ओनर आसा ताणें जायते तकत घेतले कित्याक हांगासर नेक्स्ट टायम असो इन्सिडेंट जायना जावपाक ताका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां सगळ्या मिडियांनी तुमकां लास्ट टायम दाखयल्लें ताका लागून सगळे डिपार्टमेंटाक जावं मामलेदार कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे जे ऑफिसर्स आसा तांकां WRD हांगा हांव काल जावन देव बरें करून कित्याक आयज असले हांव म्हाका एक लोकांक एक सांगपाची एक हें आसा हांव एक एकदां कितें आसता जेन्ना कितें पोंड आसता तें आमकां खबर आसना तुमी नदरे मुखार हाडचें हांव मागतां तुमी सगळे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून हांव मागतां सगळे भावांक भयणांक आनी जे युथांक जे आमचे यूथ आहा तांकां खंयचेय कडेन जंय भिरांत दिसता थंय वयचें न्हू कित्याक आमचो जीव पयलो आमी सांबाळपाक जाय हांव जाणा आमचे भुरगे उमेदीन ते न्हांवांक वयता थंड उदक म्हणून वयता तशें करचें न्हू आनी कितें दिसता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें तर कोणाकूय दिसता अशें डेंजरस कितें आसा तें आमकां सांगचें आमी जाता ते भाशेन ताबडतोब हें एक्शन घेवन आमी जाता ते भाशेन न्यूट्रल करपाक हय तुमी एज यू नो एवरीबडी लास्ट टायम थिंगा एकलो कॉलेज स्टुडंट आमचो भुरगो हिंगा वयरसून येवन नेबरींग कॉन्स्टिट्युएंटलो तो हिंगा न्हांवता आसतना तो अनफॉर्च्युनेटली ही ड्रावंड आनी ही डायड सो आतां ते मागीर लास्ट टायम हांवें सगळे गव्हर्मेंट मिशनरी येवन बी चल इन्स्पेक्शन बी करून आनी आमगे MLAकूय येवन आमी 2-3 पासां हिंगा चॅक करून मागीर आमकां कळ्ळें थिंगा एक बरी ओल्ड हें आहली ड्रेनेज वीच वॉज ब्लॉक्ड आनी वीच वॉज नॉट मेंटेन आय थिंक फॉर एटलीस्ट मोर दॅन 20-25 years ती मागीर काळांनी आतां ते MLAन आमकां ते मशीन दिवन ते व्हडले ते चेनी येता ते वता घालून ते एक दिसभर तेणें काम करून तें हें केलां ओपन केलां सो आतां ते वॉटर फ्लो इज व्हेरी क्लियर देर नो प्रॉब्लम विथ वॉटर फ्लो बिसायड्स दॅट इन दीस प्रॉपर्टी वे वी आर स्टँडींग देर वे स्मॉल क्रेटर्स आहले इट इज हिली एरिया न्हू ती सो तितूनय तें वॉटर लॉगिंग जातालें सो आतां ओनरान आमचे बाबा चड आतां हिंगा
तेणें ते हिंग बोगले रावन ते मिशिनरी घालून ते सगळे फ्लॅट करून हें केला आतां. सो आय फील पर्सनली आतां सद्या चान्स ना कोणाक रावन जावपाक. जालें जाल्यार चड एक एंकल हायट उदक जावपाक शकता म्हणजे खातीर. सो आतां म्हाका दिसता हें प्रॉब्लम जावपाक. which was there, it was blocked. Now that pipe has been cleared, so the water which used to get stored over here, it will easily go. So first thing is that the water won't be stagnant, and wherever the places there would be possibilities of the water being stored, that the owner has filled it up. So majority things he has leveled it. So now at least we won't have that water being stored in this area and all. So there are clear this ways of the water passing by from this area. So and also what we'll be doing just for safety, this on the access wherever the road side is there, any access points from the roadside, we are trying to put barricades right from the access of his property till the end point of this area. So that will be fenced, like a barricade will be put. So even any trespassers coming from the roadside, he won't be able to come. Yeah. कितले वर्ष जाली हो प्रॉब्लम आसलेलो आनी आतां जे लास्ट इयर जाले तेजे उपरांत हो आयज जो दिसता कोणाक श्रेय दिवपाक सोदता? हे आमचो आमदार गेल्या वर्सा जेन्ना ते कॉल्ट्री हे जबाबदारी आपल्या हातीन घेवन तो येवन ते सदांच येवन ते कितें करपाचें सगळे ऑफिसरांक बी हाडून तेणें तें काम हातान धरून कंप्लीट केलां. ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां. आनीक म्हाका दिसना आतां सांगिल्लें आमगे आमदारान सांगिल्ले भशेन उरपाचें ना हिंगा उदक. आतां ते टॅक्निकली आमी नको म्हळ्यार दिसता आतां अशें सारकें जालां म्हूण. आनी आमचो सरपंच साबियो तो हें बरो आहा सदांच येवपाक हें करपाक आमदाराक आपल्या आदराक घेतला आमदारान घेतल्या आनी हें सगळें काम केल्लें आसा.